Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. TMC राष्ट्रीय समितीचेर एकूय गोंयकार ना म्हणटा पळय, ही गजाल सारकी न्हू, कारण संपूर्ण जी टीएमसीची कार्यकारिणी आहा पळय ही डिजॉल्व जाल्ली आहा. फक्त हेड इनचार्ज जी आहा ममता बॅनर्जी ही सद्या आहा. बाकीचे सगळ्या कार्यकारिणीचेर सगळ्यांक घालतले, गोंयांकूय रिप्रेजेंटेशन मेळटलें अशें कांय हितून मिसगायड करून घेवपाचें कांय हें ना. आनी लुईजिनाक कित्याक काडलो? तेंच सांगलें न्हू, एकदां सगळी कमिटी डिजॉल्व जाली की अध्यक्ष उरलेली आहा, फक्त बाकीची नवीन कार्यकारिणी बांदावळ जी आहा ही चालू आहा. आनी चडशे टीएमसीचो एक नियम आतां तेंच्यांनी थरयल्लो आहा की वन पोस्ट, एक एक मनीस एक पोस्ट अशें म्हणून थरयल्लें आहा. सो जबाबदारी लुईजिनाकूय मेळोंक शकता, बाकीच्यांकूय कोणाक मेळोंक शकता, पूण गोंयचें रिप्रेजेंटेशन हे पार्टी भितर आसतलें. टीएमसी आमी हांगासर बिल्ड करपाक येयल्ली आहा, ही कितें इलेक्शना पुरती पार्टी येवंक नासली. येणाऱ्या काळान जें काम आहा टीएमसीचें हें आमी, हांव ऑब्वियसली प्रेजिडेंट आसलेल्या कारणान सगळ्यांक घेवन वांगडा वयतलो आनी काम वाडयतलो.